दैविक सत्ता देवा मोजा बापा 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 मोनात मोजा इंद्रास तुझे कर मोनात मोजाये रास तुझे कर मोनात मोजा इंद्रास तुझे कर मोनात मोजाये रास तुझे कर राव तो सदा पाव तो माका राव तू सदा पाव तू माका कोणाचा तुझ्या येण्या राम कोणाचा तुझ्या येण्या राव तो सदा पाव तो माका राव तू सदा पाव तू माका कोणाचा तुझ्या येण्या राम कोणाचा तुझ्या येण्या दैविक मोगा जेज मोजा सोम्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या दैविक मोगा जेज मोजा सोम्या दैविक मोगा जेजू मोजा सोम्या काळजात मोजा येन बिडार तुझे कर काळजात मोजाये भिडा तुझे कर काळजात मोजा येन बिडार तुझे कर काळजात मोजाये भिडा तुझे कर राव तो सदा पाव तो माका राव तू सदा पाव तू माका कोणाचा तुझ्या येण्या राम कोणाचा तुझ्या येण्या राव तो सदा पाव तो माका राव तू सदा पाव तू माका कोणाचा तुझ्या येण्या राम कोणाचा तुझ्या येण्या दैविक न्याये पवित्र न्याय दैविक आज्ञा हे पवित्र ज्ञान दैविक न्याये पवित्र न्याय दैविक आज्ञा हे पवित्र ज्ञान कोणीत मोजायेन कुर्बेन माका पण कोणीत मोजाये कुर्बेन माका कोणीत मोजायेन कुर्बेन माका पण कोणीत मोजाये कुर्बेन माका राव तो सदा पाव तो माका राव तू सदा पाव तू माका कोणाचा तुझ्या येण्या राम कोणाचा तुझ्या येण्या राव तो सदा पाव तो माका राव
तू सदा पावतो म्हाका तुझ्या येण्या राखण आसा तुझ्या येण्या राखण आसा तुझ्या येण्या राखण आसा तुझ्या येण्या जेजू जावन आसा जिवीत सवंडो ताका वळखल्ल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताका स्विकार केल्ल्यांक ताका आयकतल्यांक ताजो सांगात जोडलेल्यांक ताज्या उतरांद्वारे जिवीत मेळटा आसा बारांच्या कुडींत जीव आसा पूण जिवीत ना कितलेय पोटी तुमी गोवा सवंडो खाया ह्या कुडीची कसलें खान तुमी खाया तुमकां जिवीत मेळना तुमचो जीव मात तुमच्या कुडींत उरता पण जेन्ना आमी देवाचें उतर खाता म्हणजे सेवता म्हणजे स्विकार करता आनी त्या प्रमाणे जियेता आमी जिवीत जोडटा देखून आज आमी आयकलें तें देवाचें उतर मनीस उंड्या वरवीं न्हय देवाच्या तोंडांतल्यान येवच्या उतरां वरवीं जियेता म्हणून देखून जेजू थंय शब्द मनीस जाला म्हणजे देवाचें उतार मनीस जाला म्हणजे देवाचें उतार संपूर्ण तरान मनीस जाल्यार जेजू तें जिवीत जाला देखून तो जेजू म्हणटा हांवच तो सर्गेंत हांव देंवन आयलोलो तो जीव उंडो म्हाका खाता तो केदी स्मोर आसो ना म्हणून म्हाका सत मानता तो मेल्यार ससनाक जियेतलो म्हणून साबार फावटी आमी आमची कूड सांबाळूंक सोदता आमच्या आत्म्याची भलायकी आमी जोडल्या तर कुडीक तसो आत्मो सांबाळटा कितें काय जें कितें बी जें कितें आसा जें तो आत्मोच आमकां दाखोवन दिता तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें तो पवित्र आत्मा आसा तर तोच आमकां वाट दाखयता कितें पळयचें कितें पळोवन वचो कितें आयकचें कितें आयकोवन वचो कितें उलयचें कितें उलोवन वचो कितें करीचें तें कितें करून वचो कशें जियेचें कशें कितें आमी ह्या जिवितांत वय ह्या संवसाराक संबंद जाल्लें आपणावंक नजो तो पवित्र आत्माच आमकां वाट दाखयता त्या देखून देवाचें उतर आनीक चड आनी चड आयकूंक जेजून मनीस जावन जोडिल्लें तेंचें जिवीत ह्या संवसारांत आसतना आमी जोडूंक ह्या घडी आमी त्याच जेजूचेर आमचें दिश्ट कंसया त्याच जेजूक आमी पळोवया जाणा जावया आनी ताचे बरी जावंक ताणें आमकां दाखयली ती वाट चलोवंक आमी कशी व्हरया आनी गावया सर्गानी संसारासो एकच मोजराय सर्गानी संसारासो एकच मोजराय येजू मोजराय येजू म्हाका जाय येजू मोजराय येजू म्हाका जाय सर्वांसो तो बा ससनासो तो देव
सर्वांसो तो बा ससनासो तो देव सर्वां देता उदार पोनार आपणासो तो जीव सर्वां देता उदार पोनार आपणासो तो जीव येसू मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय जिवेतासो उंडोतो संसारासो उजवाडतो जिवेतासो उंडोतो संसारासो उजवाडतो सुकोन गेल्ल्या पक्की शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो सुकोन गेल्ल्या पक्की शेळयांक सोदून हाडसो गवळीतो मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय जिनियेसो शेवटतो सर्गीसो दरवटो जिनियेसो शेवटतो सर्गीसो दरवटो संसारांतल्या मनशा कोळाक जैतासो तो बरवसो संसारांतल्या मनशा कोळाक जैतासो तो बरवसो येसू मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय सर्ग आनी संसाराचो एकच मजोराय येसू म्हाका जाय येसू मजोराय येसू म्हाका जाय आज करेन कोण जेजूक वळख खाल्यांत कोण जेजू करेन सत मानतात आनी जिवीत जोडलां आनी कोणाक जेजूची खरी वळख जाल्यात आनी जेजू तावन ती पयस सरोंक नात देखूनच सभार लोक जेजू फाटल्यान वेतलो आनी ताची शिकोवन कठीण देखून ती पाळूंक तांकां जायना देखून फाटल्या पांयांनीच ते फाटीं वेताना जेजू आपल्या शिसांक विचारता न्ही तुमी वचूंक सोदतात गी म्हणून सिमा पेद्रून कितें जाप दिली आमी कोण आसरशीं वचूं तुजे कडेन आसात उतरां ससान जिविताची जेजूक सत मानलेल्या वरीन जिवीत केवल आमच्या संवसारीक जिवितांत मात्र न्ही ससान जिवीत तुका म्हाका आमकां ताणें बसयला तो एकलोसो सोमी सोडवनदार म्हणल्यार पण तुजो भावार्थ भरोसा खातीर विश्वास ताचेर एकल्याचेरच शिवाय आनी कोणाचेर न्ही ताजो खरो मोग तुवें अनुभव केलाय तर त्या मोगान तूं रावताय तोच मोग तूं जोडताय त्याच मोगांत तूं जियेताय संवसारी मोग सोदून तूं वचनाय आज आमकां विचारूंक जाय आमी कितलें ताजे एकवटांत आसांव गे म्हणलें कितले पुटे मेळकला आमी ताजे कुडीचे सांदे तो जावन आसा पयसभेचें मस्तक म्हणून आज खरेंच दाखवली सोय फांटो चिट काडल्या बरी एकवटलेल्या बरी आमी
सोम्याक एकवट लावंक चिटका लावंक म्हणल्यार आमकां कसं विचारूंक जाय. ते दाळ मात्र आमी यथेश फळ दितले. आमच्या सोम्या बरी आमी ह्या संवसारांत आसतनाच फळ दिवंक शकतले. तो बरें करनच गेलो म्हणटा देवाचे उतर. कित्याक बाप ताचे सोय आसलो आनी बापाक तो मानवाल्लो, संपूर्ण तरान मानवाल्लो. परत परत बापान ह्या सताक रुजवात दिले. हो म्हजो पूत, हो म्हजो मोगाचो पूत, हो म्हाका मानवाला, ताका तुमी आयका म्हणून. आनी कोण्या विशयांत सगळ्या पवित्र पुस्तकांत बापान सांगिल्लें आमकां आयकोंक या वाचूंक मेळना. केवळ जेजू विशयांत, एकल्या विशयांत मात्र शिवाय. देखून ह्या घडये ती आशा दवरून आमी जेजूचे नेवया. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपांत. हांव थानेलां पियोंक सोम्या तुज्या झरींत. हांव आयकोंक खुशी व्हरतां सोम्या तुज्या त्या उतरांक. पळय हांव रावोंक खुशी व्हरतां सोम्या तुज्या त्या सावळेंत. संपूर्ण तरान आमकां सोम्या ताज्या हातांत घालया आनी ताका आमी विश्वास रावया आनी गावया. आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपांत. हांव लालेता पळोवंक धनिया म्हज्या दोळ्यांत. हांव आशेता रावोंक सोम्या तुज्या गोपांत. सोम्या ये रावोंक तुये बिंडार कर म्हज्या काळजा. सोम्या ये रावोंक तुये बिंडार कर म्हज्या काळजा. रावता सोम्या तुज्या सावळे आयकोंक तुजी उतरां. रक्ता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. रावता सोम्या तुज्या सावळी आयकोंक तुजी उतरां. रावता सोम्या तुज्या येण्या ये तूं म्हज्या घरा. सोम्या तुज्या झरी हांव अत्रेका आयकोंक धनिया तुज्या उतरां. हांव तानेला पियोंक सोम्या तुज्या झरी.
सावत्रेता ऐकून धनिया तुझ्या उतरा देतो माका तुझी कृपा जीवनाने तुझ्या मोगा दितो माका तुझे कृपा जीव हवे तुझ्या मोगा रावता सोन्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रावता सोन्या तुझ्या येण्या येतो माझ्या घरा रवता सौम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रक्ता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा देता बोगों सुमिया संसमादा हाउ बुकेला जेवणा दनिया तुझ्या अंगणा देता भोगों सुमिया शांत समाधान जेवणा धनिया तुझ्या अंगणा सरे माता पश्चातना विषेदी आत्म्यात मोजा सरे माता पश्चातना विषेदी आत्म्यात मोजा रवता सौम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रक्ता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा रक्ता सौम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रक्ता सौम्या तुझ्या येण्या येतो माझ्या घरा रवता सौम्या तुझ्या सावळे ऐकून तुझी उतरा रक्ता सौम्या तुझ्या येण्या येतो मुझ्या घरा सगळी आमी आमच्या जाग्यार बसचें आतां आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या सर गरजां खातीर आनी हर एक गरजेच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरून बापाक उलो मारलेल्या उपरांत गावया आमी श्लोक सौम्या भुके आलिया तुझे खांदे उडो सरी सोरी सौम्या आमकां आयच्या दिसा आज आमी आयकल्लें तें उतर जेजू उलो दिता परबेच्या नेमान्या दिसा आनी बोदाबाजेच्या दिसा कोणी थान येला तर तो म्हजे सशी येव आनी पियेव म्हणून ती थान आत्मीक थान
कोणाक बागयचे म्हूण आसात ह्या घडी उबे रावात. सोम्या सोशी येवंक ती आत्मीक थान तुमची भागावंक म्हणजे संपूर्ण तरान ती भागोवची कशी म्हणून ताणें सांगलां. ताका सत मानतेल्याच्या काळजांत तावन उमाळतेल्यो त्यो जिविताच्यो झरी म्हणा ताणें. आनी वय आपणे घेवंक आसच्या पवित्र आत्म्या विशीं तो उलयलो म्हणटा देवाचें उतार. तो पवित्र आत्मा तुमच्या येवन बिडार करतना वय जिविताच्यो झरी, कुरपेच्यो झरी, जानव्याच्यो झरी, जैताच्यो झरी वय तुमच्या तावन त्यो वाळटल्यो, तुमच्या काळजांत त्यो उमाळटल्यो आनी ह्या फुडां तुमच्या थंय वय तुमच्या थावन त्यो वाळटल्यो आनी तुमच्या जिवितांत वय तें तुमकां खरेंच कळटलें. देखून ती जिविताची झर जेजूक सत मानलेल्या वरवीं, ताचे सशी आयिल्ल्या वरवीं, ताचे उतार स्विकार केल्ल्या वरवीं, ते उतार सत मानलेल्या वरवीं ताणें बसयलेलो तो पवित्र आत्मा आपणावन वय तुमच्या हर एकल्याच्या काळजांत उमाळून दित त्यो जिविताच्यो झरी म्हणून ह्या घडये बापाक हांव उलो मारूंक कशी व्हरता. वय बापा ही सर भुरगीं उबे आसात, थान येवन आसात वय थंय थान येयल्यान तुज्या त्या आत्म्याक तांची थान भगोवची ती सकत तुज्या आत्म्यांत आसा बापा. वय तो आत्मा तांचे थंय येवन बिडार करता जाल्यार तांच्या काळजांत उमाळटल्यो त्यो झरी आनी त्यो झरी वाळटल्यो एका घडयेक न्ही सगळें जिवीत भर. देखून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत बसयलेलो तो पवित्र आत्मो ह्या सर तुज्या भुरग्यांची थान आत्मीक थान भगोवच्या खातीर येवन दी ह्या घडये आनी तांचे थंय बिडार करून दी बापा. वय त्या पवित्र आत्म्या द्वारी तूं तांकां सर तुज्या सगळींच्या राजाचे गुट सता मिस्तर कळीत करन आनी की सड आनी सड तुज्या उतरांत कितें आटापून आसा लिपोवन आसा तें जिवीत जोडूंक ह्या घडये त्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा खाल तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. वय ह्या घडयेत हांव त्या पवित्र आत्म्यानच तांकां वाट दाखयचय. तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताची ती वाट ताच्या नांवान तुका तांणी उलो मारीचय आनी तुजो आदर आनी आशिर्वाद करपा जोडीचय. देखून ह्याच घडये हांगा तुज्या पांया तळा वय तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान उबे आसलेल्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव आनी तांचे आत्मीक थान भागय म्हणून आनी ह्या फुडां वय आनी चड आनी चड वय ते आत्मीक सकत आत्मीक जिवीत जोडूंक तुजे सशी हांगासर धांवून येवंक तूं तांकां वाट उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सोम्या भुके आलिया तुझे खान दे आमकां उडो सगळी सोरी सोम्या आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसात तेंच देवाचें उतार आमकां परत सांगता. मनीस उंड्या वरवीं मात्र जियेना वय देवाच्या तोंडांत हांव बायसा त्या उतरां वरवीं जियेता म्हणून तें उतार आनी की चड आनी चड वाचूंक आयकूंक आनी की चड आनी चड नियाळ करूंक ध्यान करूंक आनी वय तें धर्मशास्त्र आमच्या तोंडार हर एक घडी म्हणल्यार बरी आसचे बरी तें वाचून जाणां जावंक कशी व्हरतात उबे रावात. कित्याक वय धर्मशास्त्र आसा देवाचें उतार आसा पूण तें सारकें समजाचें तर तातूंत कितें आटापून आसा लिपोवन आसा ती सता मिस्तर गुट आमकां कळीत जायचें तर वय आज आमकां संपूर्ण तरान तें उतार आमी समजून त्याच पवित्र आत्म्यान आमकां कळीत करूंक आसा. देखून ह्या घडये जेजूनच म्हणा वय उंड्या वरवीं न्ही पूण देवाच्या उतरां वरवीं मनीस जियेता म्हणून तें जिवीत देवाच्या उतरां मुखांत जोडूंक कोण कशी करतात उबे रावात. वय बापा तूं आयलाय वय मनशा रुपार संवसाराक आयला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता रुपार आनी आयलाय तूं आमकां जिवीत दिवंक आनी तें जिवीत तुज्या उतरांत आटापून आसा म्हणलें ताणेंच आमकां दाखोवन दिलां सांगून दिलां. देखून तुज्या उतरांत आटापून आसलें तें जिवीत लिपोवन आसलें तें जिवीत कशें तुजें उतार स्विकार केल्ल्यांक तुवें जोडून दिलां तें सतमंतल्यांक तुवें जोडून दिलां मात न्ही तें वाचून समजून स्विकार केल्ल्यांक तुवें तें जोडून दिलां तें जिवीत बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांक तुवें फावो कर. वय त्या वरवीं तांणी जिवीत जोडी जय आनी तुज्या पुता जेजू तावन तें जिवीत जोडलेलें तें हेरांनी हांचे मारिफात तें तांकां लाभ आसा. त्या खातीर बापा वय त्याच उतरांत आसलें तें जिवीत आनी चड आनी चड मापान तांणी जोडच्या खातीर तें उतार आयकल्लें तांणी सदांच समजून घेवंक मनांत आटोवन दवरूंक मात न्ही काळजान बाळगून दवरूंक आनी त्या उतरां प्रमाणे जियोंक आनी त्या वरवीं तुवें कितें बसयलां तें सकट तांणी जोडूंक तूं वाट तांकां उक्ती कर बापा. ह्या घडये वय तुज्या उतरांत आसलें तें जिवीत वय प्रत्यक्ष जावन दी ह्या स तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत ह्या घडये तावन निमानो श्वास पर्यंत आनी तांकां पळयल्ल्यानी तांकां मेळिल्ल्यानी तांकां वळखल्ल्यानी तांकां वय आयकल्ल्यानी हर एकल्यानी तें जिवीत तुज्या उतरां मारिफात तांणी जोडुल्लें वय तांच्या मारिफात हेरांकी लाभाशें करूंक
ह्या भुरग्यांतय तांच्या वय जिवितांत त्या उतरांची जाणीव आहे, पवित्र पुस्तकाची जाणीव आहे, तूं तांकां दी आनी ह्या वरवीं ती हेरांक दिवंक तूं तांकां वाट उक्ती खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्य भुकेला तुझे प्राण दे आमकां उडव सर्गेचो दिसो आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसात. आज आमी आयकलें, गुंडायन आयकलें, जेजून तो उंडो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली आनी शिसांक दिली आनी म्हळें हें म्हजें रगत. वय एक नवो सल्लो करार करता तुमचे मदें आनी बापा मदें म्हणून. पूण आज ताजो असली अर्थ तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाला. जेजून ताका आसतना मोडला खंय कुर्सार, ताणें रगत वारयलां त्या कुर्सार उमखाळ. देखून आज आमचे मुखार थोडे गुर्त आसात वय ते केवळ आमच्या उगडासाक मात्र. उंडो मोडिल्ल्या वेळार जेजून ताका ताणें कसो मोडलो म्हणल्या विशयान, काल सुबारलेल्या वेळार आमच्या पातकां खातीर ताणें कशें रगत वारयलां म्हणल्या विशयान. मात्र न्ही, परत परत आमी ते उडास काडटा आसतना आमचो संबंद जेजू सवे, आमचो एकवट जेजू सवे. आज आमी आयकलें, आमी क्रिस्ताचे कुडीचे सांदे म्हणलें तें सत मानून घेवंक. देखून ह्या फुडां ह्या जेजू सवे, ताज्या आत्मीक कुडी सवे कोण एकवट जोडूंक कशी व्हरतात, उबे रावात ह्या घडी. आमचो संबंद न्ही ह्या संवसारा सवे, ह्या फुडां तुजो म्हजो आमचो संबंद जेजू सवे. ती पवित्र सभा, देवाची पवित्र सभा कितें म्हणल्यार आमकां कळीत जालां. कोण जेजू थंय पवित्र जाल्यात, भाग्यवान जाल्यात, ती जावन आसा पवित्र सभा म्हणून. देखून संपूर्ण तरान दाखवाली सवे फांटो एकवटलेल्या बरी. ह्या आमच्या कुडी सवे, कुडीचे हर एक विश्व एकवटलेल्या बरी. आज हांव सतान भावार्थान वर्सां पाती विश्वास पोनान वय ही खात्री म्हाका जाल्या हांवें म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसूंक जाय. तदाळ मात्र हांव येतेच फळ दिवंक शकता म्हणलें. हें सत म्हाका कळीत जालां म्हणून कोण स्विकार करतात उबे रावा आनी ह्या फुडां ह्या एकवटांत रावून येतेच फळ दिवंक देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. वय बापा, ही सर भुरगीं कशीं व्हरतात, आश येतात बापा सदांच तुज्या एकवटांत रावूंक. कोण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात तीं तुज्या एकवटांत आसात. कोणें तुज्या पुता जेजूक स्विकार केला, तुवें धाडलेल्याक वय तुका येता आनी स्विकार केला म्हणून तुजे उतार आमकां सांगता. हांव तुका स्विकार करता आनी तूं आमकां स्विकार करताय. आनी त्या दाळा तूं आनी तुजो पूत दोगी येवन आमचे थंय बिडार करतात म्हणून तुज्या उतरा वरवीं तुवें आमकां दाखोवन दिलाय. तर बापा, हो एकवट, आत्मीक एकवट तुजे सव्यान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सवे, हो संबंद तुज्या पवित्र आत्म्याद्वारे तो घट कर बापा. तुटा नातलो तसो लोक एकवट आमकां तूं जोड दी बापा. दाखवाली सवे फांटे एकवटलेल्या बरी. खंयच्याय फळ दिवच्या रुखाक सवे ते फांटे एकवटलेल्या वरवीं मात ते फळ दिवंक शकतात. त्या भशेन आज तावन ह्या घडयेत वय न्ही ह्या संवसाराक धन रावंक, संवसाराच्या खंयच्याच रिती रिवाजांक धन रावंक, ह्या खंयच्याच कायद्या कानुनांक धन रावंक न्ही, खंयच्या संस्थ्यांक ह्या धर्माक ह्या जातिकातीक ह्या सेवकाक वडिलाक ह्या खंयच्याय पदवेदाराक धन रावंक भगार तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां वाट उक्ती कर बाबा. आनी त्या वरवीं ह्या एकवटांत आसल्यार मात्र खंडीत जावन आमी येतेच फळ दिवंक शकता. मात्र तुका विश्वासी रावंक शकता, तुजी खुशी आमी पाळूंक शकता. मात्र तुज्या योजनांत आमकांच आमी भरती केल्ल्या वरवीं वय त्या योजनांत तुजें राज आमी आपणावंक शकता. देखून ह्या घडये ह्या सर्व तुज्या भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद मागता बापा. कितें तांकां तुजें तावन तुज्या पुता जेजू क्रिस्तांत हांव सतत तावन पयस करता. त्यो सर सत्य तांचे तावन तूं पयस कर. त्या सर मनशांक तांचे तावन तूं पयस कर. ह्या संवसाराक तांचे तावन तूं पयस कर. ह्या संवसाराची इश्टगात तांचे तावन पयस कर. मात न्ही कोण तांकां संवसाराक वडटात त्या सर त्या वडण्यातावन ताळण्यातावन आशेतावन ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तूं पयस कर. आनी ह्या फुडां तुजे थंय तांकां आकर्शीत कर बापा. वय संपूर्ण तरान हर एक घडी म्हणल्यार बरी तुज्या एकवटांत रावंक, तुज्या उजवाडांत चलूंक, तुज्या मोगांत जिवंक आनी ह्या वरवीं तो दैवीक संबंद तुजे सवय तुज्या पुता सवय जोडून सदांच तुका विश्वासी रावंक जायची कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद
ह्या सह तुझ्या भुरग्यांक तू दी म्हणून बापा आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आमेन. सौम्या भुकेला विनाविल्या तुझे खाते ओढा सर्गिक सौदिक सौम्या आमका आईच्या दिसा. सगळे आमी बसया येदळपर्यंत जायत तो काळ आमी वावुरल्या आमच्या कुडी खातीर, जावं पर आमच्या संवसारीक गरजां खातीर, जावं पर आमच्या आत्म्याचें जतन आमी करूंक ना. हे आमच्या आत्म्याक आमी सांबाळूंक ना. जितलें खाण आमच्या कुडीक आमी दिलां, जितली जतन आमच्या जिवाची आमी केल्या, तितली जावं पर आमच्या आत्म्याची आमी करूंक ना. पूण आसतावन आमी आयकलें तें उतार, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकारना. हांव उलयलां ती उतरां तुमकां आत्मीक जीव दितात म्हणून. देखून आत्म्याची जतन करूंक आनी सडन आत्म्याची संपूर्ण तरेची भलायकी जोडूंक कोण कशी व्हरतात उबे रावात. ही भलायकी म्हळ्यार कंप्लीट डेलिव्हरन्स. ह्या घडये आज जोडा दोळे दांपा. आत्म्याक कितें आड रावलां ह्या घडये, आत्म्याक कितें नाश करूंक आयलां तुमचे थंय ह्या घडये. ह्या घडये हांगात हांव फरमायता ह्या घडये खंयची ती खतां, खंयचें तें मेळ्ळें, खंयचें तें खोटेपण, खंयचें तें आशुतपण, खंयची ती खोटी सकत ह्या घडये तुमच्या आत्म्याक दुर्बल करता, वय तुमकां अस्कत करता, ह्या तुमकां तें जिवीत जोडीन अशें करता. ह्या सगळे जेजू तुज्या त्या बळवंत नांवान तुवें दिली ती पदवी मात न्ही, तुज्या त्या पवित्र अमल रक्ताच्या सक्तेन, जिवीत दिवच्या सताच्या त्या उतरांच्या सक्तेन, संवसारात जिवीत झोंड लाय त्या कुर्सार मरोन त्या बलिदानाच्या सक्तेन, मात तुवें केल्या हर एका बसवण्याच्या सक्तेन, तुज्या त्या वय कुडीचेर जाल्ल्या सर घायांच्या सक्तेन, मात्र तुज्या जिवंतपणाच्या सक्तेन, तुज्या जैत्याच्या सक्तेन, तुज्या महिमेच्या सक्तेन हांगा जमा जाल्ल्या सर तुज्या भुरग्यांक कोणायकी तांच्या आत्म्याक खंयची सरी दुश्ट सकत, वायट सकत, ह्या तांकां नासाक वरचे तसले सकत दोसता तर जेजू ह्या सगळी तुज्या नांवान ती तांचे तावन पयस सरो आनी ह्या घडयेत तांकां सुटका लाभो. तांणी धांवून येवंक तुजे सरशी विश्वासे रावंक तुका, तुजें उतार सत म्हूण मानून घेवंक आनी खालतेपणी तुजी सेवा करूंक, तुजे एकवटांत रावंक, तुजो मोग आपणावंक आनी पवित्रपणान भगवंतपणान जिवंक. ह्या सर तुज्या भुरग्यांक ह्या सगळी सर वायटांतान, विघ्नांतान, अनवरांतान, अवघडांतान, खोट्या सक्तेतान, खोटेपणांतान, सर फातकांतान, अशुद्धपणांतान, काळोखांतान ह्या सर तुज्या भुरग्यांक निवार म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेला विनाविल्या तुझे खाते ओढा सर्गिक सौदिक सौम्या आमका आईच्या दिसा. सगळे आमी बसया. हाज्या पयलें जायते फावटी हांवें तुमच्या उडासा काडला. तुमच्या आत्म्याची बचावी तुमच्या हातांत आसा. तुमचो आत्मा देवाक जाय, तुमचो आत्मा देवसाराक जाय. कोणाक दितात तो तुमचेर बंदवण आसा. देव बलात्कारान तो तुमच्या तावन ओडून घेना, देवसारी येवन तुमच्या तावन तो ओडून घेना. पूण आज तुमकां एक विंसवण आसा. देवी आसा, देवसारी आसा, उजवाडी आसा, काळोखी आसा, मरणी आसा, जिविती आसा, सती आसा, फोट आसा, उदाकी आसा, उजो आसा. तुका दिल्लो स्वतंत्र आसा. आज संपूर्ण तरान हांव देवाक विंचता, ताजें राज विंचता, सत विंचता, उजवाड विंचता, जिवीत विंचता, देवाचो सांगात विंचता म्हणली उबे रावात. कित्याक आशेल्यार मात पावना, भास दिल्यार मात पावना. आमी संपूर्ण तरान स्वतंत्र तुका म्हाका आमकां दिल्लो वय तो आमी वापरूंक आसा संपूर्ण तरान. वय केवळ हांवें म्हाकाच म्हज्या सोम्याक भेटयला. हांवें सताक खातीर जिवंक म्हाकाच हांवें समर्पीत केला. उजवाडांत जिवंक हांवें वय निर्णय घेतला. ह्या फुडां ह्या संवसारा सवय म्हाका संबंद ना, संवसाराच्या अतिपती सवय म्हाका संबंद ना.
आणि कोणत्या अधिपती सवे एकवटल्यानंतर तांचे सवे म्हाका संबंध ना म्हणून निचेव कर केल्यार मात पावना तो पाळूंक आसा त्या निचेवान तुवें रावूंक आसा देखून ह्या घडये ती कृपा आमी मागया आमी केल्लो तो निचेव आमी केल्लें तें समर्पण आज आमकांच आमी संपूर्ण तरां बरें करूंक वय देवाक मानवूंक आनी देवाचो वय तो आशिर्वाद जोडूंक मात न्ही आमी देवाची म्हणून सांगूंक विंचून काडलेली परजा रयाळ्या जगवार पवित्र राष्ट्र ताची आस्त म्हणजे ताचें दायज म्हणून आमकांच आमी संपूर्ण तरान ताच्या माना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर भेटोवन दिता म्हणून तुमकांच तुमी भेटयतात तर आमी मागया ती कृपा बापा हें समर्पण तो स्विकार कर मातणी ह्या तुज्या भुरग्यांक कृपा दी बापा ह्या समर्पणान तांणी तिरसान सांबाळूंक विश्वासीर रावूंक आनी ह्या फुडां जें कितें तुका म्हणटा तेंच करूंक वय बापा चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगण्यांनी तुका मानवाची जिणी जिवंक कितें गरज आसा ह्या तुज्या भुरग्यांक तांकां फावो कर बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक मात तांच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ताची जिणी मात्र तांच्या दोळ्या मुखार दवरूंक ताणें दाखयली ती वाट मात्र चलोवंक ताच्या उतरां प्रमाणे जिवंक कितें ह्या भुरग्यांक ह्या तुज्या सर भुरग्यांक गरज आसा तें सकट तांकां फावो कर बापा वय तांची अस्कत काय पयस कर तांचे कितें दुबाव आसा तर पयस कर वय तांचे अविश्वासपण आसा तर तें पयस कर येदोळ पर्यंत ते आविदेय जाल्यान तें खाण उडे बापा फाटलें खंयचेच लेखाक धरी नाका पण ह्या घडये नव्या जिविताची वाट ह्या तुज्या भुरग्यांक आमकां सर्वांक तो मुक्ती खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन सौम्या भुकेलाली आयल्या तुझे खाते आमकां ओढ सर्गी सोदी सौम्या आमकां आयच्या दिसा सगळी आमी बसया नितीवन मनीस भावार्था वरवींची येता म्हणटा देवाचे वतार भावार्थ नासतना आमच्या जिविताक मोल आसना आनी भावार्थ कोणाचेर खंयच्याचेर न्ही भावार्थ जेजूचेर सोम्या जेजूचेर तूं भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें वय सोडवून जोडटलें म्हणटा देवाचे वतार सुटका मेळटली म्हणटा देवाचे वतार तुमचें तें आसलो तो भावार्थ वाडोवंक कोण कुशी व्हरता चड आजे म्हूण कोण कुशी व्हरता उबे रावात कित्याक भावार्था वरवीं मात्र आमी आयकलां आब्राम देवाक मानवालो इसाक देवाक मानवालो जाकोब देवाक मानवालो दावीद देवाक मानवालो महात्मे पुर्वज आमचे तांच्या भावार्था वरवीं देवाक मानवाले आज तूं आनी हांवूय आमच्या भावार्था वरवीं मात्र देवाक मानवंक शकता भावार्थ कोणाचेर न्ही हांवें म्हळें जेजूचेर आनी तो भावार्थ तुजें तें म्हणजे तें आमचें तें कसो वाडटा आनी सडटा आनी उत्पन्न जाता तो ताजो संदेश आयकल्ल्या वरवीं संदेश जेजू विशयांत आयकल्ल्या वरवीं न्ही आनी कोण्या विशयांत आनी ह्या जाग्यार तो परत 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 गुंडायेन आयकोनचें तें भाग तुका आनी म्हाका आमकां देवान जोडून दिला देखून तो संदेश परत परत आयकोंक खुशी व्हरता तर हांगा येवन जाता तितले पटी तो संदेश आयकून हांगा येवंक थोडे पटी साध्य ना जाल्यार वय त्या युट्यूबाचेर ह्या वानीन क्रायस्टाचेर तो संदेश आयकून तूं खंयसर आसाय थंयसर जावं परत तूं परगांवांत आसाय जावं परत तूं तुज्या वय गांवांत नाय खंयच्या खामार भायर गेलाय पयनार आसाय पण तुवें खुशी वेल्यार पयनार आसतना तो संदेश तुवें आयकवेत घरा आसतना तुवें संदेश आयकवेत परगांवाक गेल्यारय तो संदेश तुवें आयकवेत काम करतना जाल्यार तो संदेश तुवें आयकवेत त्या प्रमाणे तुका आनी म्हाका आमकां वाट उक्ती केल्या जेजून ताजो संदेश आयकूंक तुका ह्या फुडां वय म्हणजे काम करतना हांव संदेश आयकतलें पयनारी हांव आयकतलें महात्मे म्हज्या वाहनार हांव येता न्हय तो संदेश हांव आयकतलें म्हणून आज तूं खुशी व्हरताय तर तुजो भावार्थ वय दोडतो जातालो वाडटलो सोडटलो त्या भावार्थान तुका आनी की चड आनी चड देवाचो आदार आशिर्वाद करपा लाभताली देखून ह्या घडये आमी मागोवंक वेता बापा तुका खऱ्यांनी जा देवा तुज्या पुता जेजू तें वळखूंचे भाग तुवें आमकां जोन दिलाय आज खरेंच तुज्या उतरां वरवीं तुज्या पुता जेजूक आमी वळखले हांव देखून आमचो भावार्थ भरोसो फातीन विश्वास ताचेर दवरून आज आमी हांगासर जमा जाल्या बापा खंयसर दोग वा एक तुज्या नांवान सांगता मेळटा थंयसर तूं आसाय तांचे मदें घात म्हूण तुजें उतर आमकां सांगता खरेंच आमच्या भावार्थाद्वारे आमी सत मानता बा पूत पवित्र ह्याच जाग्यार हजर आसा म्हणून ह्या घडये
कित्याक हांगासर आमी सांगाता मेळ्ळा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हो आमचो भावार्थ घट कर बापा. हांगा हरियपुटी आमी जमो जाल्ल्या वेळार येस भावार्थान जमो जावंक आनी येस हजारपणांत हांगासर आसून तुजी स्तुती करूंक सेवा करूंक आनी आमकां दिल्ल्या देणे आमकां तुका महिमा दिवंक मान करूंक आमकां कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद दी बापा. आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन खंयसर आमी आसल्यार तो भावार्थ हेरांसोवें आमी धैर्यान वांटून घेवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. वय तुवें सांगलां शाश्वतीतलो भावार्थ आसल्यार या तुतीच्या रुखाक वचून पड थंय दर्यान म्हळ्यार तो पडटा म्हण तुवें सांगलां तितलो तरी भावार्थ आमकां वय तुज्या उतरां मुखार तुजें उतार आयकल्या वरवीं आनी तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी सोडवंत आमी स्विकार केल्ल्या वरवीं तूं आमचें थंय उत्पन्न कर बापा. आनी त्या भावार्था वरवीं वय तुजीं भुरगीं जावन जियोंक तुका खऱ्या निजा देवाक वळखून जियोंक बापा पोता पवित्र आत्म्या एकवटान जियोंक मात त्या भावार्था वरवीं तुवें कितें बसयलां तें सगळें ह्या संवसारांत आसतनाच तें आमचें खण घेवंक जाय अशें कृपा आदार आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खाते आमकां ओटो सर्गेचो दिसो सगळे आमी बसया. आज कोण हांगा पयले पटी नवी आयल्यांत कितें गरज कान घेवन आयल्यांत तुमी उबे रावयात. तुमचे खातीर आतां आमी सगळीं मागोवंक वेता. आज कोण हांगा पयले पटी आयल्यांत तर दयकान उबे रावात. तुमच्या गरजां खातीर आमी मागता. तुमच्या बऱ्या भलायके खातीर आमी मागता. तुमच्या बऱ्यापणा खातीर आमी मागता. तुमच्या कुटुंबा खातीर आमी मागता. कोणी आसात तर या घडी उबे रावात. वय उरुलीं दोळे दापोवन कोण आज पयले पटी हांगा येवन पावल्यान तांचे खातीर मागा. तांणी सोम्याक लागीं सरूंक तांकां वाट उक्ती जावं दी म्हणून सोम्याचे उतार आयकूनची थान बूक तांचे थंय वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून तांचो भावार्थ आनी की सट घट जावन वय कितें भावार्थाद्वारे ती मागतात तें तांकां मेळोवन दी म्हणून ह्या घडी या भाव भयण्यां खातीर आमी मागया. कोण आज हांगासर पयले पटी पावल्यांत वय तांचे खातीर तांच्या हर एका गरजांत तांच्या मुखल्या जिवितांत कोण शिकता जाल्यार तांच्या शिकपांत कोणी काम करता जाल्यार तांच्या कामांत कोणाकी तांचे जिणे सांगात्याक ह्या सांगातीन जोडूंक आसा जाल्यार तांच्या काजारी जिवितांत ह्या कुटुंबा जिवितांत मात नाही आनी खंयची सेवा करूंक ती खुशी व्हरतात जाल्यार त्या सेवेंत देवाचो भरपूर आदार आशिर्वाद तांकां लाभोवन दी म्हणून मागया. वय बापा या सर तुज्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाल. आज तुवें तांकां हांगासर येवची वाट दाखोवन दिल्याय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आयकूंक तुवें तांकां वय आज फाव केलाय. देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना तांच्या तकलेच्या वय माथ्यान पांयाच्या थळा पर्यंत कुडीची कितेंय तांकां भलायकी ना तर ती भलायकी आयच्या दिसा ह्या घडये तूं ह्या जाग्यार तांकां जोडून दी बापा. वय तांकां शांती समाधान ना जाल्यार तें समाधान ह्या जाग्यार तांणी आयिल्ल्या वरवीं हांगासर तांकां लाभाशें खर बापा. तांच्या काळजान संतोष ना तर ह्या जाग्यार ह्याच घडये त्या काळजान संतोष भर बापा. ह्या जाग्यार तांकां तुजो वय मोग कितें म्हणलें कळीत जावं दी बापा. तुजो आदार आशिर्वाद तांकां लाभोवन दी म्हणून ह्या स तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद मागता हांव त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या तुझे खाते आमकां ओटो सर्गेचो दिसो उबे रावलीं बसात. कोण तुमी तुमच्या कुटुंबा पासत मागूंक खुशी व्हरतात कुटुंबांत आसलेल्या पासत मागूंक खुशी व्हरतात उबे रावात. जावं आवय पासत बापाय पासत भुरग्यां पासत पुता पासत गी दुवे पासत गी नात्रां पासत गी या घोवा पासत या बायले पासत कोण हांगा नात पूण तुमच्या कुटुंबांतले कोण ते सांदे आवय या बापय घोव या बायल पूत या दू या सुनो या जावय या नात्रां तांचे खातीर मागोवंक खुशी व्हरतलीं उबे रावात. कितें मागोवंक खुशी व्हरतात तें तुमकां कळीत आसा. तांणी कितें वय करी जाय म्हणून कितें तांकां देवान दी जाय म्हणलें तुमच्या मतींत आसा. वय पयलीं आमी मागयात आनी जेजू अशी येवंक तांकां वाट उक्ती जावं दी म्हणून. वय जेजू मारी पातांनी बापा खऱ्या निजा देवाक वळखूंक तांकां देव कृपा दिवं दी म्हणून. मात न्ही सदांच जेजू एकवटांत रावन ती सुरक्षीत आसोवन दीत म्हणून. काळोखांतल्यान पयस सरून सदांच उजवाडान ती चलोवन दीत म्हणून. बरें आदारूंक देव तांकां कृपा आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून. खंयचे वायट सवय तांचे तें आसा जाल्यार सगळ्यो तांचे तान पयस करून दी म्हणून. खंयची इश्टां घातल्या तांणी जोडल्या त्या इश्टा खातीर तांकां बेगीनच भायर येवंक देव वाट उक्ती करून दी म्हणून. ह्या कोणाक काम ना तर तांकां बेगीनच बरें काम लाभोवन दी म्हणून. कोणाचें मुखलें फुडाराचें जी तें वय वाट उक्ती जावना जाल्यार ती वाट तांकां उक्ती जावं दी म्हणून. कितें तुमी मागतात ह्या घडये वय जेजू लागीं मागा बापाक उलो मारून. हांव मागता तुमच्या सर गरजां पासत वय बापा ही सर भुरगीं
उभ्या रावल्यान तांच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्या पासून मागोवंक कितें ती मागतात तुका कळीत आसा, कितें तांच्या मतींत आसा, संवसारीक गरजो की आत्मीक गरजो की म्हळ्यार तुका कळीत आसा बापा. पूण वय सदां तुमी पयलें सर्गीच्या रा सर वस्तू हांव तुमकां दितलो तुवें सांगलें बापा. देखून ह्या सर भुरग्यांच्या मागण्या सांगता एक मागणी हांव दवरता बापा. ह्या उब्या रावन आसलेल्या कुटुंबांत हर एकल्याक तुजें राज सोदूंक, तुज्या राजाची नीत सोदूंक, तुका सोदूंक, तुज्या पुता सोदून येवंक आनी त्या वयल्यान तुवें बसयलें तें राज सोडूंक तूं तांकां वाट उक्ती कर बापा. मात न्ही सर भुरगीं कितें मागोन आसात कोणा खातीर तेंय तूं तांकां फावो कर आनी तें तांकां मेळिल्ल्या वरी तुजे सची येवंक तूं तांकां वाटसलीस कर बापा. हांचे खालते मागणें तूं स्विकार करता आसतना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावंक ह्या सर कुटुंबाच्या सान्यांक तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या, तुझे दान दे आमकां. उडो सर्गीत सोदीत सौम्या आमकां आयच्या दिसा. सगळीं बसत निमाने तुमच्या खासगी इराद्या खातीर तुमी उबे रावयेत. वय बऱ्या भलायके खातीर कोण मागूंक कुशी व्हरतात उबे रावात. तुमची पिडा गूण जावचे खातीर, ह्या घरांत कुटुंबांत एकवट मेळच्या खातीर, ह्या जावं पुरो हांगासर येवंक तांकां वाट उक्ती जावच्या खातीर, देवाचे उतार वाचूंक चड आनी चड तांकां वेळ तांणी करचोच्या खातीर कितें तुमी खंयचें तें सांग घेवन उबे आसात तें तुमकां कळीत आसा. तें न्हय आसतना हांगा आयिल्ल्या सर्वांचे देव आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागया. ह्या दैवीक मिसावांत वांटेली जाल्ल्या हिताचिंतकांक धानीक बऱ्या मानाच्या जायत्या आमच्या भाव भयणीचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या कामाचेर देव आशिर्वाद घालून दी म्हणून आमी मागया. जायतीं कुटुंबां सांगात हांगा येतात त्या कुटुंबांत सदांच एकवट मोग मायपास सोडोवन दी वाडोवन दी म्हणून आमी मागया. जायतीं घोव बायलां सांगात हांगा येतात तांचो तो संबंद आनीक चड आनी चड दैवीक संबंद जावन दी वाडोवन दी म्हणून आमी मागया. जायतीं आवय बापा तांच्या भुरग्यांक घेवन हांगा येतात त्या भुरग्यांक बरो पोडार बरें जिवीत महात्मी सदांच जेजू सांगात लाभोवन दी म्हणून आमी मागया. महात्म्यांक जायतीं त्या सावां घाल्यात विनवणी घाल्या त्या सर त्या सावाचेर आनी विनवणेचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागया. आनी कोण विनवण्यांत आसात त्या सर भाव भयणी खातीर आनीकी तांचें समर्पण घट जावं दी, थीर जावं दी. त्या समर्पणांत तांणी तिरसान सांबाळूंक देव तांकां कृपा दिवं दी म्हणून आमी मागया. आनी कोण हांगासर सेवेंत आसा तांकां वय सेवा करतल्यांक आनीकी तांची उर्बा वाडोवन दी आनी सोडोवन दी म्हणून आमी मागया. आनीकी जायत्यांक ह्या सेवेंत येवंक वाट उक्ती जावं दी म्हणून आमी मागया. मात न्ही कोणाक वय कोणाच्या कुटुंबांत त्यो वायट संवय आसात त्यो सर वायट संवयो आमच्या मागण्यांत वरी वय देवाक उलो मारलेले वरी त्यो सर वायट संवय तांचे तो संपूर्णपणान पयस सरून दी म्हणून आमी मागया. कोण देवाक वळखना तांकां देवाक वळखोवच्या खातीर देवाचें उतर आयकोवची ती थान बूक तांचे थंय देव घालून दी आनी तांकां हांगासर येवंक वाट उक्ती करून दी म्हणून आमी मागया. कोण हांगा सेवेंत आसली, कोण हांगासर येवन आसली, ती गेल्या नंतर पयस वय तांकां परत वेचीक पुता बरी देव तांकां देवा सरशी वय ताच्या पुता जेजू सरशी वय उतार आयकूंक ह्याच जाग्यार पाटी हाडून दी म्हणून आमी मागया. आनी कितें आमच्यो गरजो आसात कोणा खातीर आमी मागूंक कशी व्हरता. घरां अंतुळणार आसलेल्या पिड्यास्तां पासत, आस्पत्रेंत अंतुळणार आसलेल्या पिड्यास्तां पासत, तशेंच कोण कश्टार आसात, कोण रिणांत आसात, कोण खंयती बेजारांत आसात, कोण मरणाच्या तणेर आसात, तांकां सर्वांकी देवाचो आदार आशिर्वाद कृपा लाभोवन दी म्हणून ह्या घडी आमी मागया जेजूच्या नांवान. वय बापा ह्या सर गरजांचेर, ह्या सर त्या सवांचेर तुजो आशिर्वाद मागता आसतना बापा कोणाकच सोडी नासतना सांडी नासतना वय बऱ्यांचेर तशेंच कोट्यांचेर तुजो उजवाड म्हळ्यार वय सूर्य उदेसो करताय, पावस पडासो करताय म्हूण तुजे उतार सांगता. देखून आमी सर्वांचेर आमच्या सर गरजांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे तुजें बेसांव आमी जोडून तुजे सशी येवची वाट आमकां हर एकल्या उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सौम्या भुकेन आमी आयल्या, तुझे दान दे आमकां. उडो सर्गीत सोदीत सौम्या आमकां आयच्या दिसा. ह्या घडी सगळे आमी दिमेगल्यांत जशें नितळ उदकाक एक मेरू आशेता तशें ह्या फळां त्या जिविताच्या झरीक आशेवन जेजू सशी येवंक त्या मेरवा बरी, जिंके बरी, चितला बरी, तिस थान आनी भूक घेवन जेजूची येवंक तसो देव आमकां जेजूच्या नांवान आमचेर सर्वांचेर आशिर्वाद घालून दी म्हणून मागून आमी गावया गीत.
सुशेषी चढवता सरी एकमेव आशेचा कसे तुझ्या मोगा सौम्या आवला लेता सुशेषी चढवता सरी एकमेव आशेचा कसे तुझ्या मोगा सौम्या आवला लेता सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पाद वेदादे बाप पूत आणि पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असले हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर येवन आमी मागलें तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगासर पाल्या सेवेक येवच्या सर्वांचेर हांगा येवचे जो वळखल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार हवरी एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे वळखा सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर दिता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर